हाय हॅलो कशें आसात तर आतां हांव बाजारा वचून येयला जस्ट पळय येयल्लें आसा दवरलें आसा आमी आतां बाजारा वचून येयली सो येतना पोळी आनी आलू मटर हाडला आयज ब्रेस्तार म्हणटकीर रोस बीन आसताच पळय सगळ्यांक तशें आमगेलो रोस आशिल्लो पूण म्हाका दामोदर हॉटेलाचें आलू मटर साव म्हाजी फेवरेट सामकी लायक म्हाका त्या खातीर आयज चिंतलें पोळी आनी आलू मटर खातलें म्हणून तशें सगळ्या हॉटेलां एक एक स्पेशलिटी आसता सो म्हागेलें दामोदर हॉटेलांतलें आलू मटर आनी अंडा मसाला आयतार बुधवार कमलेश बाईकी म्हणल्यार सुलभा हॉटेल ते सावड्ड्या बस स्टॉपा सायडीन आसा केपें सांजे टायमार तुमी कितें खातले अशें जाल्यार म्हाजी फेवरेट जाल्यार उसळ ती आमी केन्ना खावपाक वयतात काणीकार ते उसळ आमी खातात तशें कुडचड्यार आमगेले हांगा पोळे शिरी आनी कडक चाय शिरीष मसाला डोसा स्वस्तिक आनी समोसा चंद्रा कॅफे आनी बटाटवडे सांग्यार बाईगेर ते आमकां खूब लायक जाता सारकें खावपाक प्रत्येक हॉटेलांत सगळो डीश करताच एक खंयचो डीश प्रत्येकाचो फेवरेट आसा तसो हो म्हाजो डीश फेवरेट तो तुमकां हांवें सांगला आलू मटर हांवें हाडलें तें पाव तरी आलू मटर आनी चना मसाला तर आतां भूक लागलेली आसा आनी टायम बी जाल्लो आसा तर आतां आमी जेयता ती ओपन करतना म्हाका रुमां सावन घम वास येयलो तसो म्हाकाय बी कळटा मसालो करपाक खतखत्याचो ती तुमकां रेसिपी जाल्यार हांव तुमकां दाखोवं शकता बरें तर बाय